हॅलो एवरीवन. आज हांव हो फर्स्ट व्हिडिओ आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून करता, स्ट्रेट फ्रॉम केरलाच्या ट्रिवांड्रम डिस्ट्रिक्टांतल्यान हांव तुमकां लागून आज केरलाचे स्पेशल स्पायसी चिकन करी घेवन आयला. त्याची रेसिपी आज हांव दाखयतलें हांगासर. इनग्रेडियंट्स बी सांगता. ताज्या पयलीं सगळ्यांक खबर आसतलें आमच्या केरलाचे डिशीज जे आसात सगळे, फीश करी, चिकन करी, वेज करीज सामके स्पेशल फूल वर्ल्डान, इजंट इट. आनी सगळ्यांक खबरूय आसा तें, आनी सामकें मस्त लागता केरलाची चिकन करी आनी केरलाची फीश करी, वेजिटेबल करी, सांबार सगळें, है का न्ही. म्हणटकीर हांव एक रेसिपी इन बिटवीन घालीत रावता. आज चालू केला फक्त गोंयच्या लोकांक लागून, आनी महाराष्ट्राचे लोक जर पळयता, कोंकणी कळटा जाल्यार करपाचें. म्हाजे कोंकणीन खूब मिस्टेक्स जाता, बिकॉज गोवा सोडून हांव 20 वर्सां जालीं आसात. म्हणजे जशी म्हजी कोंकणी आसा त्या भाशेन हांव उलयतां. मे बी मिस्टेक्स येतली, यू गायज प्लीज फॉरगिव, ओके. आनी हें पळय आमच्या चिकन करीक लागून हांवें हें पळय हांगासर ओनियन जे आसा पळय न्ही, कांदे चिरून घेतल्या. हांगासर 4-5 हांव खरें म्हटल्यार इतले चिकनाक इतले कांदो जाय अशें कांय ना म्हज्या रेसिपीन, पूण म्हाजी रेसिपी मस्त लागता, सामकी टेस्टी आसा, हांगा सगळें फेमस आसा. सो फ्रँकली स्पिकींग इतले जाय अशें हांव कांय सांगिना. म्हाज्या मनान जे करेक्ट दिसता तशें घेता. हांगासर आतां हांवें 4 व्हडले बीग ऑनियन्स घेतला, आनी हांगासर हे पळय हे गार्लीक क्रश केला, हे जिंजर क्रश केला. हांगासर हे पळय आमची टेस्ट कशी आसा, चिली तुमकां कितले तीख जाय त्या भशेन तुमी ग्रीन चिली घेवपाक जाय. आनी हांवें खूब एक बंच ऑफ करी लिव्स घेतला. करी लिव्स हांगासर सामके इम्पॉर्टंट, आनी जितली करी लिव्स घालता न्ही तितली टेस्टी येता आनी तितलोच बरो स्मेल येता आमच्या करीक लागून, ओके. आनी हें हांवें हांगासर हे पळय चिकन मॅरिनेट करून दवरला. चिकन मॅरिनेट केला म्हणजे कशें सांग, चिकन पयलीं बरें धुवन काडला, पीसीस केल्या, आनी तातूंत मीठ घातला, मागीर थोडे हल्दी घातला, हाफ स्पून हल्दी, आनी मिरची घातल्या, मिरची पावडर एक 2 स्पून घातला, 1 स्पून कितें म्हणटा पेपर पावडर घातला, मिरयांची पावडर घातला, थोडे कोरिएंडर पावडर घातला, आनी चड बडिशेपाचो पावडर घातला, आनी थोडे विनेगर ओतयला. आनी हें सगळें बरेंच मिक्स केलां, आनी एक हाफ एन आवर हांवें हांगासर मॅरिनेट करून दवरला, ओके. आनी हें मॅरिनेट जें केलां पळय न्ही चिकन, एक हाफ एन आवर जालें काय आमी तें फ्राय करपाक लागता. फ्राय करतना दाखयता, ओके. हें पळय हांवें एक पॅन दवरला, आनी ताच्या भितर कोकोनट ऑयल घातला, बरें चड घातला, कारण हे जे चिकन पीसीस आसा न्ही ते सामके आमकां सॉरी चिकन पीसीस आमकां भाजून घेवपाक जाय म्हणजे सामको क्रिस्पी करून घेवपाक जाय अशें म्हणना. चिकन मातशें लायट ब्रावन जाता पळय न्ही तितले पर्यंत दोनूय सायड फ्राय करून घेवपाक जाय. हें पळय हांव आतां घालता पीसीस. हे पळय अशें भाजून काडपाक जाय. आतां हांवें फ्रायींग पॅनान जें आसा पळय न्ही तें अशें चिकन घालून दवरलां. एक लायट ब्रावन कलर जातलो तेन्ना आमी परते करपाचे, म्हणजे वी हॅव टू फ्लीप द पीसीस. फ्लीप केले की आमकां दिसता की ते लायट ब्रावन कलर आयला काय ना. ते लायट ब्रावन कलर येता म्हणसर हांव फ्राय करता आनी मागीर दाखयता, ओके. चिकन फ्राय जाता म्हणसर आमी हांगासर हे पावडर्स घेवन दवरला मसाल्याचो. हे जे आसा पळय चिली पावडर घेतला, सगळ्यांनी आपापले टेस्ट
अकॉर्डिंग टू द टेस्ट चिली पावडर घे. हांगासर केरळान चड चिली खावपाची संवय आसा. आमकां जर चडूच जाय, आमी जेन्ना गोवान रावतालीं तेन्ना आमी अशीच सामकी तिकी तिकी करीज करतालीं आनी आमचे गोवन फ्रेंड्स म्हणटाले अरे बाप रे कितली तीख करता काय म्हणून. सो आमकां ती संवय आसा म्हणटकीर तुमी तुमच्या टेस्ट अकॉर्डिंग टू युअर टेस्ट चिली घालपाचें. आनी हे हल्दी पावडर आसा थोडो, हो आमचो कोरिएंडर पावडर, हे चिकन पावडर घेतला आणि हो बडीशेपाचो पावडर. म्हणजे हे सगळे पावडर आमी घेवन हांगा तयार दवरला. ओके. चिली पावडर आसा, चिली पावडर हांवें 2 स्पून घेतला, हाफ स्पून आमचे हल्दी घेतला, 1 स्पून बडीशेपाचो पावडर, 2 स्पून हांवें कोरिएंडर पावडर घेतला आणि 1.5 स्पून चिकन मसाला घेतला. चिकन मसाल्याच्या बरोबर थोडे गरम मसाला घातल्यारूय टेस्ट. ओके. हांव मागीर घालतलें, लास्ट घालतलें हांव. म्हणजे हे सगळें आमी रेडी करून दवरपाचें. सी दिस इज हाव आय एम फ्लिप केले काय कशें पळय कलर डिफरंट आयलो. पयले हे असो ब्रावन जावपाक जाय, कलर सगळो असो ब्रावन जावपाक जाय मातसो. सामको डार्क ब्रावन करून उडोव नाका, टेस्ट बरी येवची ना. मातसो ब्रावन जावपाक जाय, दोनूय सायडीन ब्रावन जावपाक जाय. म्हणटकीर आमी फ्लिप करून दवरपाचें. हांवें आतां पळय हे सगळे फ्लिप करून दवरले. इट लुक्स ब्रावन नाव, कळ्ळें न्ही. पळय अशें आसपाक जाय. अशें आमी सगळे पीसीस फ्राय करून पयलीं काडून दवरपाचे सायडीक. हांवें हें कोकोनट ऑयलान घातलां बिकॉज केरला इज फेमस फॉर कोकोनट ऑयल. तातूंत करता तेन्ना बरीच टेस्ट येता आमकां. आनी आतां आमचे गोंयचे फ्रेंड्स तुमकां कसलो ऑयल घेवपाक जाय ते तुमकां यूज करपाक मेळटा. ओके. पूण कोकोनटान घातलें जाल्यार सामकी टेस्टी येता. हे पळय हांवें चिकन सगळें फ्राय करून दवरलां हांगासर. पयलें न्ही अशें जर फ्राय जालें काय तुमी तें स्टॉप करपाचें आनी मागीर करी प्रिपॅरेशनाक आमी वचपाचें. ओके. दिस इज हाव यू फ्राय. कळ्ळें न्ही. कळोंक ना बी कितें जाल्यार कमेंट बॉक्सान कमेंट करात सो दॅट आय कॅन रिप्लाय. ओके. आतां आमी हे पळय आनी एक पॅन दवरला गॅसाचेर. एक व्हडलो पॅन दवरला हांवें. दिस इज द पॅन. आनी हेतून कितें करपाचें, आमी परत ऑयल घालपाचें. आतां फ्राय जें केल्या पळय न्ही आमी, ताजें ऑयल हें पळय बाकी आसा म्हणटकीर तें ऑयल आमी हेतून ह्या पॅनान घालपाचें आनी मागीर एक्स्ट्रा जें आमकां जाय न्ही कोकोनट ऑयल नाजाल्यार दुसरें कितें ऑयल तुमी यूज करता तें यूज करपाक जाय. ओके. सो आय पुट द ऑयल इन दीस नाव. पयलें हांवें आतां जें फ्राय केल्लें तें तेल आसलें पळय न्ही तें पयलीं घातलां आनी मागीर हांव पळय एक्स्ट्रा आमकां जाय पडटली म्हणटकीर हांव एक्स्ट्रा ऑयल हेतून घालता. आतां जेन्ना हें तेल बॉयल करूंक जातलें न्ही म्हणजे चड हून जातलें पळय न्ही त्या टायमार आमी जे कापून दवरला तो कांदो आसा पळय न्ही ते कांदे पयलीं घालपाचे. ओके. कांदो हांवें फूल स्लायसीस जे केल्ले पळय न्ही ते घातला आनी आमी अशें स्टर करपाक जाय. थोडो वेळ पयलीं स्टर करपाक जाय. मातसो जेन्ना तें लायट वेट जाता पळय न्ही मातसो लायट वेट जालें काय मागीर बाकीचे इनग्रेडियंट्स घालपाचे. दॅट इज पयलीं हें मातशें ट्रान्सलुसंट जालें न्ही काळे रावपाक काळो कलर ब्रावन कलर बी रावपाक रावूं नाकात. बाकीचे इनग्रेडियंट्स जर घालपाक जाय जाल्यार पयलीं हे आतां घालून एक 4 मिनट तरी अशें स्टर करपाक जाय. स्टर करून जालें काय मागीर हातून आमी जिंजर गार्लीक क्रश करून दवरला. तुमकां जाय जाल्यार पेस्ट घालपाक मेळटा. म्हाका पेस्ट आवडना घालपाक, ताजो टेस्ट म्हाका आवडना म्हणून कितें करता की आमी हातून क्रश करता. जिंजरूय क्रश करता आनी गार्लीक क्रश करता. हांवें आतां गार्लीक एक 10-15 गार्लिकाची पिसी घेतल्या आनी हे एक मिडियम सायज लॉंग पीस हे जिंजर घेतला आनी ते दोनूय क्रश करून घेतला. आनी प्लस हांवें 4-5 मिरची घेतल्या ते इन बिटवीन म्हणजे स्लीट करता पळय न्ही 2 पीस करून घालतलें हांव. ओके. पळय आतां हांव कितें करता हे जिंजर आसा जिंजर गार्लीक आसा क्रश केल्लें प्लस चिली हें हांव हितून आतां घालता. घालून मागीर परत स्टर करपाचें आसता. आतां जें स्टरींग आसा पळय न्ही
ते मातशें चड वेळ करपाक जाय आनी मिडियम सायज आमी मिडियम गॅस जे आसा पळय न्ही ते मिडियम करून दवरपाचें मिडियम आनी लो ताजे मदीं दवरपाचो ओके चड फूल फ्लेम दवरले न्ही जाल्यार सगळें करपून वयतलें म्हणजे करपून वचपाक जायना करपून गेले काय पिड्यार जातले मागीर ते टेस्ट लागपाचो ना म्हणटा ह्या आतां इतलें जालें काय हांवें हितून मिरची घातल्या जिंजर गार्लीक क्रश केला पळय न्ही तें घातलां आनी आतां थोडे वेळ हांव स्टर करतलें आनी मागीर कितें करतलें की सिमाचेर दवरतलें खूब वेळ सीम म्हणजे सामको लो फ्लेमीर दवरतलें आनी ते हे ओनियन जे आसा पळय न्ही प्लस हे जिंजर गार्लीक जे आमी घातलां न्ही ते मातशें कितें म्हणटा ट्रान्सलुसंट जावपाक सामको भितून मिक्स जावन येवपाक जाय थोडो फ्राय जावपाक जाय फ्राय हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना इट इज नॉट लायक काळे काळे जावपाचें ना मातशें ब्रावनीश जाता म्हणसर आमी दवरपाक जाय तो आनी हेतून मीठ घालपाक विसरूं नाका मीठ घालच्या पयलीं तुमी चिंतपाचें आसा की आमी जे चिकन पीस जेन्ना आमी फ्राय केल्ले न्ही तेन्ना तितून मीठ घातलेलें आसा म्हणटकीर मीठ हें हितून आतां आमी जे हितून ओनियनान हें मिक्सान घालता पळय न्ही तें सांबाळून घालपाचें टेस्ट पळोवनूच घालपाक जाय ओके हे टायमार आमी करपील घालपाक जाय विसरूं नाका आतां जिंजर गार्लीक घातलें आमी ग्रीन चिलीज घातले मातसो वेळ स्टर केले काय आतां हे पळय हांव करपील घालता जाय तितली घालता म्हाका जितले घालता तितलो टेस्ट चड येता म्हणटकीर हांव हे पळय घातला आनी हांव आतां स्टर करता आनी स्टर करून परत सिमाचेर दवरतलें लो फ्लेमाचेर एक 10-15 मिनट तरी दवरतलें हांव 10-15 मिनटां जेन्ना तुमी दवरता न्ही तेन्ना इन बिटवीन अशें स्टर करपाक जाय नाजाल्यार कितें म्हणटात आयदनाच्या पोंदाक तें लागता न्ही मागीर स्टीक जाता तशें जालें काय मागीर ताजो टेस्ट वयतलो सो इन बिटवीन लागपाक जायना सगळें बरे भशेन अशें हालपाक जाय कितें म्हणटा तें तेलान अशें सामकें बुडलेलें आसूंक जाय सो अकॉर्डिंगली यू गायज डू इट ओके पळय आतां दवरला आतां फ्लेम कमी करता आनी दवरता हांव सो दॅट दीज ओनियन्स बिकम व्हेरी लायट एंड लायट ब्रावन ताजो जे थिकनेस आसा पळय तो सामको सॉफ्ट जावपाक जाय सॉफ्ट जाता म्हणसर आमी ते सिमार दवरून इन बिटवीन स्टर करीत रावपाक जाय ओके हें पळयात आतां अशें जालें एक 10-15 मिनटां दवरलेली लो फ्लेमाचेर आनी आतां अशो कलर जालो पळयलें आतां असो जेन्ना कलर जातलो पळय न्ही म्हणजे सामकें तो स्मूथ जाला सॉफ्ट ओनियन्स जे आसा न्ही ते सामके सॉफ्ट जाला हे टायमार आमी पयलीं कितें करपाचें हल्दी पावडर घालपाक जाय हल्दी पावडर घालून 1 मिनट परत स्टर करपाक जाय लो फ्लेमाचेर दवरपाचें जेन्ना मसाला पावडर जे घालता पळय न्ही त्या टायमार आमी सामकें सिमान दवरपाचें गॅस आनी पयलीं हल्दी पावडर घालपाचो 1 मिनट फूल जावंक जाय अशें ना एटलिस्ट 30 सेकंड्स तरी आमी ते स्टर करपाक जाय ताजे नंतर कोरिएंडर पावडर घालपाक जाय परत एक 30 to 40 सेकंड स्टर करपाक जाय ओके आनी नंतरूच आमी चिली पावडर घालपाक जाय चिली पावडर घालून एक 30 to 40 सेकंड स्टर केले काय रोकडेच कितें करपाक जाय की आमी टोमॅटो ओदळ काडून दवरपाक विसरलेले टोमॅटो आनी एक मिडियम सायज टोमॅटो घेतला ते बारीक बारीक स्लायस केला ते घालतले सो जस्ट वेट ओके सी हांव हे व्हिडिओ काडपाक एकटेच आसा म्हणून डिफिकल्टी जाता म्हाका मातशी पळय आतां हितून हांवें हल्दी पावडर घातला आनी हांव स्टर करता ताजे नंतर हांव एक स्टर करून आतां एक 20 सेकंड्स 30 सेकंड्स जाले काय हांव तितून कोरिएंडर पावडर घालतलें ओके एका हातीन म्हाका व्हिडिओ काडपाक जाय दुसऱ्या हातीन म्हाका पावडर काडपाक जाय म्हणून तुमकां घालता तें दाखोवपाक मेळना ओके आतां हांव आय एम गोईंग टू पूट कोरिएंडर पावडर हे पळय हांवें आतां कोरिएंडर पावडर घातला आनी ते आतां 10 to 20 सेकंड्स 10 न्ही एटलिस्ट 30 सेकंड्स तरी आमी ताका फ्राय करपाक जाय सो दॅट तेजो रॉ स्मेल जे आसा पळय न्ही म्हणजे रॉ स्मेल आसता पळय न्ही तें वचपाक जाय रॉ स्मेल सगळ्या पावडरांचो रॉ स्मेल वयता म्हणसर आमी ताका स्टर करपाक जाय पळय हांवें आतां चिली पावडर घातला चिली पावडर घालून हांव आतां परत अशें स्टर करतलें एक 30 सेकंड स्टर करपाक जाय सगळें लो फ्लेमाचेर स्टर करपाक जाय विसरूं नाकात हाय फ्लेमाचेर दवरीत जाल्यार पावडर जे आसा मसाला पावडर जो आसा पळय न्ही सगळें म्हणजे कितें म्हणटा ताका करपतलें सो लायक दीस यू हॅव टू स्टर फॉर 30 to 40 सेकंड्स एंड आफ्टर दीस हेजे भितर आमी टोमाट घालपाक जाय
हे पळय हांवें आतां टोमाट घातला, याद दवरपाचें हांवें चिली पावडर घातला, ताच्या नंतर हांवें 30 सेकंड्स स्टर करून मागीर हितून टोमाट घातला. म्हणजे आमचे पावडर्स जे आसा पळय न्ही ते बडिशेपाचो पावडर आनी चिकन पावडर तो बॅलन्स दवरला हांवें ते घालूंक ना, ते मागीर घालतलें. वन्स हे आतां पळय टोमाट घातला पळय न्ही, टोमाट सामके सॉफ्ट जावन येवपाक जाय हेच्या भितर. तर गॅस मिडियमान आनी लो फ्लेमाचे मदीं दवरपाचो आनी अशें स्टर करून दवरपाचें थोडो वेळ एंड इन बिटवीन पळोवपाक जाय येवन मदीं स्टर करूंक जाय, पळोवपाक जाय. ओके, ते सकल म्हणजे कितें म्हणटा करपूंक जायना म्हणटा ते सगळे तुमी पळोवपाक जाय. ओके, सो दिस इज हाव वी डू इट. अशें आतां टोमाट घातला पळय न्ही, टोमाट सामके बरे भशेन मॅश जावपाक जाय, ते भशेन ते स्टिमान जे आसा पळय न्ही ते बॉयल जावपाक जाय. उदक घालपाचें ना, आजून पर्यंत उदक घालूंक ना हांवें, उदक घालूंक नाका. ओके, आतां हे धापून दवरपाक, एक तर लीड घेवन धापून दवरपाक जाय, नाजाल्यार अशें दवरल्यारूच जाता. हांव कितें करता की हांव लीड दवरिना एक्चुली. लीड जर तुमकां दवरूंक जाय जाल्यार अशें लीड दवरपाक मेळटा आनी धापून दवरा. एक 10-15 मिनट, 10 मिनट तरी दवरीत जाल्यार म्हाका दिसता ते टोमाट आसा पळय ते सॉफ्ट जातले. टोमाटाची जी पिसी आमी घातलाय न्ही ते सॉफ्ट जावपाक जाय, बरे भशेन ते बॉयल जावपाक जाय. हे ऑयलान ते बॉयल जावपाक जाय, उदकान न्ही. ओके, सो हांव हे लीड धापिना बिकॉज आय डोंट लायक, म्हणजे तेजे स्टीम जे आसा पळय धापून उरता, म्हाका ते उगडे दवरून अशें फ्राय केल्ले आवडटा. हे पळय आतां आमचे टोमॅटो बी जे आसा पळय न्ही ते सामके मॅश करपाक मेळटा आमकां, अशें मातसो लायलो काय मॅश जाता. सो इट इज व्हेरी सॉफ्ट नाव. आतांच इतलो बरो स्मेल येता म्हणून सांगू. तुमी करून पळोवपाक जाय, सगळे जाणांनी हे करून पळोवपाक जाय. ओके, केरला चिकन जे कोणाक आवडटा आनी जे कोणेन केन्ना खावंक ना तेंच्यांनी हे घरान करपाचें आनी खावपाचें. तुमी गोंयचें चिकन खावपाक विसरतलीं. ओके, आय एम टेलिंग द ट्रूथ. सगळ्या जाणांक खबर आसा केरलाचे जे डिशीस आसता ते कितले टेस्टी आसता म्हणून खबर आसा न्ही. सो खूब दीस जाले हांव चिंत्तालें की अशें एक व्हिडिओ करपाक जाय म्हणून आज म्हटलें चल करून उडोवया. बट सगळे टॅक्निकॅलिटीज म्हाका कांय खबर ना. हांव सादारण जशी आमी व्हिडिओ बी करता न्ही तसोच केला हांवें, टॅक्नॉलॉजी यूज करूंक ना. व्हेरी सिंपल, म्हाका ते टॅक्नॉलॉजी व्हडलें कांय खबरूय ना. आनी म्हाजो लॉचो एक चॅनल आसा, तितून कोंकणी हांव 2-3 व्हिडिओ बी केल्ले. हांवें चड रिस्पॉन्स ना म्हणून हांवें मागीर कोंकणीन कंटिन्यू करूंक ना. तुमकां जर कंटिन्यू करपाचें अशें आसा तुमच्या मनान जाल्यार म्हाका सांगपाचें, हांव कोंकणीन करतलें व्हिडिओज. सगळे जाणांनी लॉ कळोन बसपाचें, म्हणजे आमकां सगळे कामांक लॉयरा कडेन वचपाची गरज ना न्ही. घरा बसून जर आमकां नॉलेज कळटा जाल्यार वॉट इज बॅड इन दॅट, हें काय न्ही. सो आतां आमी हितून बडिशेपाचो पावडर घालतले आनी चिकन पावडर घालतले. ओके, हे पळय हांवें चिकन पावडर घातला प्लस बडिशेपाचो पावडर घातला हितून आनी परत 30 to 40 सेकंड्स आमी स्टर करतली. आनी 1 कप म्हणजे कितें म्हणपाचें, एक 250 ml उदक आमी उदक हॉट वॉटर हितून घालपाक जाय आनी स्टर करपाक जाय. परत आमी एक 10 मिनट गॅसीचेरूच अशें बिटवीन लो फ्लेम आनी मिडियम फ्लेमार दवरपाक जाय. उदक ओतोवन. ओके, थंड उदक ओतोवपाचें ना, गरम ना, बरें हॉट वॉटर आमी हितून घालपाक जाय. एक 200 ml बी घातल्यार चलता आनी मागीर अकॉर्डिंगली आमकां चड कमी करपाक जाय जाल्यार आमी करुया. पयलीं 200 ml घाल, म्हणजे करेक्ट 200 ml म्हणना हांव, 1 कप भर घालपाक जाय उदक. ओके, कप म्हणजे चायची कप न्ही, व्हडली कपां जी पळय आसता पळय न्ही, उदक बी पिवपाक स्टिलाची व्हडली कपां, ते कप अशें म्हणटा. म्हणून हांवें म्हटलें 200 to 250 ml उदक ओतय म्हणून. हांव उदक ओतयता आनी तुमकां दाखयता. ओके, हे पळय हांव आतां उदक ओतयता हितून. गरम, सामकें गरम ओतयलें पळय, इतलें ओतयलां हांवें. इतलें ओतून जालें काय आमी हें स्टर करपाचें आनी फूल फ्लेम दवरपाक जाय. आतां फूल फ्लेम दवरात. फूल फ्लेम दवरलें काय हे सामकें बॉयल जावन येतलें. बॉयल जावन आमकां बबल्स दिसतले पळय न्ही, बॉयल जाले काय मागीर कितें करपाचें, एकदम बबल दिसोंक लागले काय परत मिडियम फ्लेमाचेर दवरपाक जाय आनी एटलिस्ट एक 10 मिनट्स तरी आमी ते धापून दवरपाक जाय.
मागीर उदक ओतयलें काय मागीर आमी ओपन दवरपाक जायना. आतां पळय बबल्स येवंक लागले न्ही, बबल्स येवंक लागले म्हणटकीर आतां हांव कितें करतलें की ते धापून एक एटलीस्ट 10 मिनिट्स मिडियम फ्लेमाचेर दवरतलें. मिडियम फ्लेमाचेर दवरतलें जाल्यार सुद्दां 10 मिनिट्स म्हणजे इन बिटवीन येवन पळोवपाक जाय आनी अशें स्टर करपाक जाय. डोंट फॉरगेट. ओके. हे पळय आतां बॉयल जावन 10-15 मिनटां जालीं. आतां कितें करतलें हांव हितून आमचे फ्राय केल्ले जे पीसीस आसा पळय न्ही, हे पीसीस हांव आतां हितून घालतलें. अशें घालपाक जाय आनी परत स्टर करपाक जाय लायक दीस. सगळें बरे भशेन चिकनान मिक्स जावपाक जाय. ही आमची ग्रेवी इतली ग्रेवी रावची ना. मागीर परत आमी आनीक मिडियम फ्लेमीचेर आनीक 10-15 मिनट दवरपाक जाय सो दॅट हे जे मसालो जे आसा पळय न्ही सगळो ओनियन आनी बाकीचे सगळे ते ह्या चिकन पिसान बरे भशेन लागपाक जाय, भितर वचपाक जाय. म्हणटकीर आमी अशें दवरून मिडियम फ्लेमाचेर बॉयल करपाक जाय आनीक 10-15 मिनटां तरी आमी अशें बॉयल करपाक जाय. ओके. धापून दवरून बॉयल करात. सी दीस. पयलें न्ही ऑलमोस्ट रेडी जालें. आतां इतली ग्रेवी जर कोणाक जाय जाल्यार अशें आतां स्टॉप करपाक मेळटा. ना जाल्यार आनीक मातशें ड्राय जावपाक जाय जाल्यार आनी एक 10 मिनट जर तुमी दवरलें गॅसीचेर जाल्यार तें आनीक ड्राय जातलें. फॉर मी म्हाका चपातीक जाय थोडे ग्रेवी, तशेंच रायसा बरोबरूय खातलें म्हणटकीर हांव ग्रेवी थोडे दवरता. चड ग्रेवी ना, हे थोडे ग्रेवी. जितले म्हणसर हे ऑयल जें आमकां आतां दिसता पळय हेजे वयर ऑयल अशें भायर सामकें दिसता तितले पर्यंत आमी ताका लो फ्लेमीचेर नाल्यार मिडियम फ्लेमीचेर दवरून बॉयल करपाक जाय. नाव म्हाजें ऑलमोस्ट जालें. आतां लास्ट सांगलेलें पळय तुमकां हेजे वयर हांव कितें करतलें, थोडो गरम मसाला पावडर घालतलें. पळय गरम मसाला थोडो स्प्रेड केला हांवें आनी ताजे वयर हे पळय भरपूर सामको कितें करपाक जाय, कोरिएंडर लिव्स भरून भरून घालूंक जाय. जितले कोरिएंडर लिव्स घालतले तितलो टेस्टी जाता चिकन करी. सुपर्ब चिकन करी रेडी जाला हांगासर. केरलाचो स्पेशल स्पायसी चिकन करी हे केलां हांवें आमच्या गोंयच्या फ्रेंड्साक लागून. सगळे जाणांनी ट्राय करपाचें आनी हांव आतां हे सर्व करून दाखयता. ओके. सगळे जाणांनी ट्राय करपाक जाय आनी कमेंट बॉक्सान घालपाक जाय बरी लागता काय ना ते. सगळे मीठ बी सगळें बरें आसा काय म्हणजे करेक्ट आसा काय ना ते सगळें पळोवपाक जाय. आनी ताजे नंतर लास्ट हे कितें म्हणटा ते कोरिएंडर लिव्स घालपाचे आमी. ओके. दिस इज द फायनल टच ऑफ आवर चिकन करी रेडी जाला हांगासर. ओके. पहिले न्ही कशें आसा तें सुपर्ब मस्त टेस्टी स्पायसी आसा सगळें. आतां हांवें सर्व करून दवरता. हियर वी गो. दिस इज आवर फायनल टच. लास्ट कितें करपाचें सजोवपाक लागून हांवें एक करी लिव्स दवरला, नाजाल्यार करी हे पळय अशें आसा. ओके. ऑल गूड टू टेस्ट. सुपर्ब टेस्ट, बरो वास येता. सगळ्या जाणांनी ट्राय करपाचें आनी कमेंट बॉक्सान घालपाक जाय. ओके. थँक्यू गायज. बाय. सी यू व्हेरी सून. आवडलें जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक जाय, लायक करपाक जाय आनी ऑल बटन जे आसा पळय न्ही तेय प्रेस करपाक जाय सो दॅट नेक्स्ट रेसिपी हांव घालतलें पळय न्ही केरलाचे स्पेशल डिशीस घालतलें तेन्ना तुमकां तेजें नोटिफिकेशन मेळटलें. ओके गायज. दिस इज रेजी सायनींग ऑफ. टेक केअर. बाय बाय.